फामाद कलाकार टॉम ऑल्टर वयाच्या 66 वर्सा कातीच्या कॅन्सराक लागून संसाराक अंतरले. तांच्यांनी मुंबय आपल्या घरा निमणो श्वास घेतलो. टॉम ऑल्टर हे मूळ अमेरिकेचे, मात ताचो जल्म भारतात जाल्लो. वुडस्टॉक स्कूल आनी एल विद्यापीठांत तांणी आपलें शिक्षण पुराय केल्लें. 1976 दिग्दर्शक रामानंद सागर हांच्या चरस ह्या चित्रपटा मार्फत पुणेच्या फिल्म अँड टॅलिव्हिजन इन्स्टिट्यूटांत ऑल्टरान सुवर्ण पदक मेळयलें. चरस फिल्मांत तांणी धर्मेंद्राच्या बॉसाची भुमिका पार पाडिल्ली. उपरांत तांणी सत्यजीत रे हांच्या शतरंज के खिलाडी आनी मनोज कुमाराच्या क्रांती सारकिल्ल्या चित्रपटांनी काम केलां. ताणें व्ही शांताराम, ऋषिकेश मुखर्जी, सुभाष घाई आनी मनमोहन देसाय सारकिल्ल्या फामाद दिग्दर्शकां बरोबरूय काम सुरू केल्लें. चेतनानंद आनी देवानंदाच्या साहेब बहादूर चित्रपटांत तांकां पयलो ब्रेक दिल्लो. 1990 दशकांत 5 वर्सां विक्रम करपी सेफ ऑपेरा जुनून ह्या गँगस्टर केशव क्लासी नाटका खातीरूय ते प्रसिद्ध जाल्ले. तांणी परदेशी फिल्मांतय काम केलां. कातीच्या कॅन्सराक लागून फाटलो कितलोसोच काळ तांचेर उपचार चालू आशिल्लो. ह्या दुयेंताक लागून तांच्या हाताचो आंगठोय काडिल्लो. शुक्रारा राती तांणी आपल्या मुंबय रावपी घरांत आपल्या घरच्यांच्या हजेरेंत निमणो श्वास घेतलो. RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट.